मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत पावलो दिल्ली. प्रधानमंत्री मोदी, घरमंत्री अमित शाहक मेळपाचो बेत. राज्याची आर्थिक स्थितीचेर दिल्ली जावं शकता बसका. पंचायत वेंचणूक 4 जूनाक जावं येत. पंचायत मंत्री माविन म्हणटा डिलिमिटेशनाची प्रक्रिया आसा निमाण्या पावंड्यार. डिलिमिटेशन जातकीत रिझर्वेशन. काँग्रेसींतल्यान गेल्ल्यांची घर वापसी. पक्ष सोडून गेल्ल्या काँग्रेसीच्या बऱ्या मागप्यांक परत हाडूंक आज सावन गोंयभर 8 दीस गोवा काँग्रेस चेतना यात्रा. देशांत कोवीड वाडटा, आमी घाळ रावंक जायना. शिमो एअरपोर्ट उक्ते आसात, लोकांनी सादूर रावचे. डॉक्टर शेखर साळकाराचो उलो. सद्या तरी खंय मास्क देंवपाची गरज ना. येता त्या 5 दिसांत गोंयांत जगला गडगड मारून पावस. फुडले 3 दीस येलो अलर्ट. तापमान वाडले 2-1%. 3-4 दीस तापमान उरतलें मायजूच. कोलवा एसटीपी साळा न्हंयेक जोडपी पायपलायनीचें काम बंद करपाचो काणा बाणावले सरपंचाचो आदेश. हायकोर्ट बेजार. कोर्टाच्या आदेशाचो अपमान. कारवाय कित्याक करची न्ही म्हूण प्रश्न. मान्सून पूर्व कामा खातीर 21 लाख रुपयांचो खर्च करपाचो मडगांव पालिकेचो निर्णय. 1 मे मेरेन कामां सुरू. विरोधक म्हणटात 4 वर्सां जाली पालिकेचें ऑडिटूच जावंक ना. उद्देगांचे लोड शेडिंगाचे संकट सुटलें. सरकाराची उक्ते मार्केटांतल्यान वीज खरेदी सुरू. वाडीव दराचो भार EHT आनी HD उद्देगांचेर. GSI, Sudin आनी सरकाराची उपकारी. दुयेंतीक व्हरतना ॲम्ब्युलन्स आनी गाडयेचो कुडतरे ॲक्सिडंट. पेशंटाक दुसरे ॲम्ब्युलन्सीन शिफ्ट करता म्हणसर ॲम्ब्युलन्स पेटोवन काबार. दुयेंती साल्वार. गुजरातांत पयली आयुष गुंतवणूक संशोधन परिशद. WHOचो मुखेली तेद्रोस वाटेकार. प्रधानमंत्री मोदीची इश्टागत. घेब्रेसाक मोदीन दिलें गुजराती नांव तुलसी. रानां सांबाळ्ळ्यांत थळाव्यांनी. ॲक्टिव्हिस्ट उलोवंकूच गेले. IPHB कर्मचाऱ्यांक काडले ती चूक. काडिल्ल्या कंत्रादी स्टाफाक आपाचो तेंको. गोंयांत कोरोनाच्यो 5 नव्यो केशी. ॲक्टिव्ह केशी 23. पॉझिटिव्हिटी रेट 98.43%. हरमला पेट्रोल पंपा लागसार काजूच्या दोंगराक उजो. सोमारा धारगळे, मंगळारा हरमल. फायर ब्रिगेडीन हाडलो आटापा. मुद्दाम कोण तरी उजो घालता म्हूण दुबाव. भारताच्या नेव्हीची वाडली ताकद. 26 स्कॉर्पियन क्लास सबमरीन INS वाघशिऱ्याची मुंबईत दबाज्यान लॉन्चिंग. युकेच्या कोर्टाचो विकिलिक्साच्या जुनियल असांजाचें अमेरिकेत प्रत्यार्पण करूंक अधिकृत आदेश. इराक अफगाण गॅर्रा विशीं सिक्रेट फायलींचे लिक्सांची जातली चवकशी. बँकेची रिणां वाडटा. स्टेट बँकेन जूर वाडयले 0.1%. हेर बँकोय वाडोवपाची शक्यताय. रशियान युक्रेनाचेर वाडयले हल्ले. पूर्व वाठारांतलीं शारां, फॅक्टऱ्यो उद्ध्वस्त. युक्रेनाचो राष्ट्राध्यक्ष जेलेस्की म्हणटा बॅटल फॉर डॉनबास सुरू. दिल्लींत परत मास्क सक्ती. हायस्कुलां उक्ती. मास्कां घालिना जाल्यार 500 रुपया फायन. कोवीड निर्बंध लागू. कोविडाचें चवथें ल्हार आयलें अशें दिसना. नवो वेरियंट ना म्हणटा ICMRचो आदलो head scientist doctor Raman Gangakhedkar. काँग्रेसीचे मिशन 2024 लोकसभा. वेंचणूक स्ट्रॅटेजिस्ट प्रशांत किशोराची काँग्रेसीत जातली एंट्री. हायकमांडाचे बसकेत निर्णय.